तेणे पडले आसा. जायते वेळार इमर्जन्सी जेन्ना जाता हांगा एम्ब्युलन्स टायमार पावना. जो गोल्डन तशेंच म्हणटात तशें आमच्या हांगासर रोटरी क्लबाचे जे वांगडी आसा आनी आमचे खास इन्वायटीज आसा तांचे लागीं मागता हांगासर येवन ही ट्रेडिशनल लॅम्प आनी आमचो आमदार बाब संकल्प आमोणकर हाका फुलांचो तुरो दिवन हांगासर आयच्या कार्यक्रमाक ताका येवकार दिवंक. All I would like to thanks to respected Honorable MLA Shri Sankalp Amonkar-ji, our esteemed CSR partner Lakshmi Machines, and distinguished Rotarian guests and friends. It's given me a pleasure to be part of this noble occasion. On behalf of Rotary, I express my heartfelt gratitude to CSR partner for their generous support and Honorable MLA Shri Sankalp Amonkar-ji for gracious inauguration. For donation of an ambulance and Harsh van is more than just a project. It is a service to humanity. These vehicles will provide timely assistance and compassionate support to the people of Mormugoa when they need it. I warmly congratulate the Rotary Club of Kolhapur Evolve and RC Port Town Trust for this vision, dedication, commitment, community service. This initiative reflects the true spirit of Rotary service ourselves. May this project bring comfort, care and hope for countless families in the years to come. Thank you and congratulations once again everyone who made this wonderful community project a reality. Thank you. रोटरी क्लब ऑफ वास्को पोर्ट टाउन आणि रोटरी क्लब ऑफ कोल्हापूर इव्हॉल्व या दोन्ही क्लब्सांच्या कोलॅबोरेशनान आज हांगा मुरमुगांव तालुक्यात ॲम्ब्युलन्स आणि हॉर्स व्हॅन डोनेट केल्ली आसा. सो आय विश संकल्प बाब अँड द एंटायर कॉन्स्टिट्युएन्सी बेस्ट विशेस फ्रॉम बोथ द क्लब्स आणि बरे जावचे तांचे या कॉन्स्टिट्युएन्सीन. सो अँड ह्या दोन्ही व्हेकल्स त्यांच्या सेवेक हजर असतली. सो थँक्यू व्हेरी मच. Because of his vision and commitment towards public welfare, we are here. This mobile mortuaries, ambulance and hearse van was required in this area, and this is his vision that it doesn't reach everywhere. I know there are ambulances in Goa, there are hearse vans and everything, but reaching in a secluded area is another thing. So this was his vision for these vehicles to reach in this area, and that's why Rotary Club of Kolhapur Evolve collaborated with Rotary Club of Vasco Port Town Trust, and now we are here. And thank you so much. आमच्या वांगड्या लागीं हांगाची उक्तावणी करची. भारत माता की संकल्प भाई तू आगे बढ़ो. संकल्प भाई तू आगे बढ़ो. आमच्या मुरगांवा कॉन्स्टिट्युन्सीक लागून एक पाऊल जो आमी मारलेलो आसा आनी लोकांक लागून जी आमी एम्ब्युलन्स, हर्स व्हॅन अँड मोबायल मॉचरी ही फ्री सर्विसीस आमी आख्ख्या मुरगांवच्या लोकांक लागून उपलब्ध केलेली आसा. आनी तेज्या लागून हांव परत एकदां आमच्या रोटरी क्लब ऑफ कोल्हापूर तशेंच रोटरी क्लब ऑफ वास्को पोर्ट टाउन हांकां खूब खूब धन्यवाद म्हणटा. कित्याक हेंच्या कॉर्डिनेशनान हेंच्या सपोर्टाचेर आयज ही आमकां एम्ब्युलन्स, हर्स व्हॅन आनी ही 2 मोबायल मॉचरी आमकां मेळिल्ली आसा. आनी आयज हे जेन्ना आमी इनॉग्रेशन केल्लेलें आसा हेजें आनी हे लोकांक लागून आख्ख्या मुरगांवच्या लोकांक लागून ही फेसिलिटी अवेलेबल केल्लेली आसा. आनी हेजो एक हेल्पलायन नंबर हांवें लोकांक दवरलेलो आसा. खंयच्याय टायमाचेर केन्नावूय 24/7 ही फेसिलिटीज अवेलेबल आसतली. आनी हो जो हेल्पलायन नंबर आसा हो लोकांनी सगळ्यांनी नोट डावन करून दवरचो. कित्याक हो नंबर आसा 9607 333 108 9607 333
108 असो नंबर आसा आनी हो एक नंबर आमचो डेडिकेटेड म्हज्या ऑफिसान आसतलो मनशा कडेन आनी तो ही सगळी फॅसिलिटी जेंकां जेंकां गरज पडटली ते सगळ्यांक दितले. आयज जेन्ना ही फॅसिलिटीक लागून हांवें जेन्ना आमच्या लोकां कडेन जेन्ना हांवें मेसेजीस घातली जाल्यार म्हाका एकदम बरो रिस्पॉन्स लोकां कडसून येवपाक लागलो. एक खूब बरो रिस्पॉन्स जे रायटअप येयले, एक पॉझिटिव्ह रायटअप. हेज्या वयरसून दिसपाक येता की ही जी सर्वीस आसा ही खरीच गरज आसा आमच्या बारीक लोकांक लागून, बारीक समाजाक लागून. कित्याक आयज जेन्ना आमी पळयता तेन्ना व्हडल्या लोकांक हेजी गरज आसपाना, कित्याक तेंचे कडेन बाकीची फॅसिलिटी आसतली, बट एक बारीक मनशाक हेजी गरज आसता. एक बांबोळी कसलो जर इन्सिडंट जालो आनी जर वास्को हाडूंक जाय, जे लोक ते चार्ज करता, पयशे जे घेता एम्ब्युलन्साक जावं हर्स वॅनाक लागून, ते आमकां खबर आसा आनी हे बारीक लोक गरीब लोक दिवंक शकना. सो हेज्या लागून ही फॅसिलिटीज आमी हेंका लागून हांवें अरेंज केलेली आसा आनी हेजो पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स म्हाका लोकां कडसून मेळपाक लागलेलो आसा. आतांच उलयतना हांवें सांगलें जेन्ना शेनवार दीस हांवें जेन्ना ही दोनूय गाडयो भायर काडली वेर्णासून घेवन येयलो शोरुमानसून आनी डिझल घालपाक लागून हांव एका पंपाचेर रावलो जाल्यार ते पंप वाल्यान म्हाका दोनूय गाडयेक फ्री डिझल दिलें. जेन्ना हांव त्या ओनरा कडेन उलयलो जाल्यार त्या ओनरान इतलेंच म्हाका सांगलें की जेन्ना तूं लोकांक लागून इतली बरी सर्विसीस प्रोवायड करता जाल्यार म्हाज्या तर्फे एक ल्हानशी ही डिझलाचे तुजे कडसून पयशे नाका, पण लोकांचे विचार चिंता, लोकांक सुद्दां आपल्याक खंय तरी इनवॉल्व जावपाची दिसता आनी कोणें तरी इनिशिएटीव फुडें घेवंक जाय. म्हाका दिसता ही मेंटेन करपाक लागून आनी जे ड्रायव्हर आनी नर्स दवरपाक जे इक्विपमेंट ताका लागतले ते सगळे इक्विपमेंट प्रोवायड करतले. ड्रायव्हर तर आसतले प्लस एक खंय तरी आमी एक नर्सूय दवरपाक गव्हर्मेंटा कडसून घेवन एक नर्स, सो जी फर्स्ट एड लोकांक लागून कितें एमर्जन्सीक लागून फर्स्ट एडाचें काम करतले तेजें प्रोविजन करपाचो म्हाजो प्रयत्न आसतलो. आनी आयज तुमी पळयता इतले व्हड संख्येन आमचे मुरगांवचे लोक आयज हांगा उपस्थित तांकां सगळ्यांक हांव धन्यवाद म्हणटा. आनी जे कार्य आमी केल्लेलो आसा तेजे भितर सदांच म्हाका हेंचो सपोर्ट मेळिल्लो आसा. कित्याक आयज पर्यंत मुरगांवा भितर केन्नाच कोण असली इनिशिएटीव घेवना. मुरमुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी इतले आमदार जावन गेले, इतले लोक हांगा राज्य करून गेले, बट केन्नाच कोणें लोकांची सेवेक लागून केन्नाच एम्ब्युलन्स, हर्स वॅन या मोबायल मोचेरी हेच्या बाबतींत केन्नाच चिंतून नासली. ही सर्विसीस आमी फुडाकार घेवन रोटरी क्लबाच्या सपोर्टाचेर हे आमी घडोवन हाडलेले आसा आनी ही फ्री सर्विसीस आख्ख्या आमच्या मुरगांवच्या लोकांक हेजी एवेलेबल आसतली. सगळ्यांनी हेजो हातभार लाभ घेवचो. केन्ना कित्याक हांव जाणा एमर्जन्सी म्हणटा ते सांगनासतना येता आनी ते आमच्या हातीन कांय ना. जेन्ना एमर्जन्सी येयली आनी त्या टायमाचेर जर ही फॅसिलिटी मेळना, कित्याक आयज गोवा गव्हर्मेंट आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत तसोच आमचो हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे आपल्या पर्यंत मेडिकल फॅसिलिटी लोकां कडेन पावोवपाचो प्रयत्न करता आनी बरी फॅसिलिटी दिल्लेली आसा. 108 एकदम आख्या भारता देशा भितर गोंया भितर बेस्ट चल्लेले आसा. बट काही टायमाचेर कितें जाता खूब एमर्जन्सी येयले केन्ना एम्ब्युलन्सूय 108 आमची बिजी उरता, तेन्ना खंयसरूय एमर्जन्सी आसा आमच्या मुरमुगांवान एमर्जन्सी येयली जाल्यार ती येवपाक टायम लागता, तेन्ना आमची गाडयेचो हो युटिलायज करूंक शकता. सो म्हाका दिसता ही सर्विसीस आमी लोकांक लागून ओपन केल्लेली आसा आनी म्हाका दिसता हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट आमचे मुरगांवचे लोक घेतले. इतले सांगून हांव सगळ्यांक आमच्या आख्ख्या मुरमुगांवच्या लोकांक धन्यवाद म्हणटा जे आयज सगळे जाण हांगा उपस्थित रावले. आयज सांगपाची गरज ना. संकल्प आमोणकरान जे कार्य केल्लेले आसा, आमी पॉलिटिशियन आमकां हेचो इम्पॉर्टन्स खबर आसा. आमी सगळ्यात पळयतात जेन्ना हर्स वॅन, एम्ब्युलन्स किंवा मोबायल मॉर्गेज ही नेसेसरी केन्ना आसता पळय ते आमी पॉलिटिशियन आमकां कळटा. आमकां फोन येता रातचे तो हे आलो आपल्याक मॉर्ग खंय तरी पळय, आमी हांगा ते धांवता काय करूं शकना. चिकालीम आहा तें फूल आसा, SMRC आहा तें फूल आसा, खंय करपाचें आमकां काय कळनासलें कितें खंय वचपाचें तें. पूण ती हर्स वॅन कालचे इन्सिडंट सांगता. काल म्हाका एका फ्रेंडाचो बापूय एक्सपायर जालो हांगा चिकालीम हॉस्पिटल. तेका आमकां हर्स वॅन आयज कावन्सिलर ना आमी, तुमी म्हाका फोन केलो एक हर्स वॅन जाय मातशें आमकां पेशंटाक हांगासून काणकोण व्हरपाक जाय आसलें. पूण प्रॉब्लम कितें आमची म्युन्सिपालिटी हर्स वॅन सारकी ना, केन्ना ड्रायव्हर ना, संडे आसलेलो प्रॉब्लम जाता. ahल्या टायमार करपाचें कितें. खरोखरच हांव संकल्प आमोणकराचें अभिनंदन करता. तशेंच तेजे वांगडी जे रोटरी क्लब कोल्हापूर आनी रोटरी क्लब वास्को टावन हेंच्यांनी तांकां सहकार्य दिल्लेलो आसा. हे कार्य जे आहा पळय म्हाका दिसता मुरगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीक एकदम बरें आसा. हांव ताका रिक्वेस्ट करता आमची नेबरींग वास्को आहा, समज कितें प्रॉब्लम जाल्यार तुवें आमकां हेल्प करपाचो. हे सोशल वर्क करप हें सगळ्यांत बरें पुण्य काम. आनी हर्स वॅन थोडे म्हणटाले की हर्स वॅन कित्याक कोणाची तयारी करता काय म्हणून तें नासता.
जे मनीस हांगा येयल्लो आहा पळय तो वचपाक थंयच जाय आसलेलो फाल्यां तुजी परिस्थिती कोणाक कळटा पळय ताकाच इम्पॉर्टन्स खबर आसता तूं संकल्पान खंयच बरें काम केल्लेलें आसा आनी एक चड बरें दिसता आनी ताका विचारलेलें बाबा 30 तारखेक तुजो बर्थडे तूं 30 तारखेक कित्याक खंय बरो फंक्शन करून 30 तारखेक म्हणून पळयलो आपल्या लोकां मदीं मेळपाक जाय आपल्याक फक्त लोकांक मेळपाक जाय आपल्या कार्यक्रम काय नाका हे खंयच तेजें व्हडलेपण हे तूं लोकां मदीं आसा आनी हे कार्य ते सोशल कार्य करता हेजे ते फुडकार वयचे हे देवा कडेन मागणी अभिनंदन करपाचे आमी आमचे आमदार श्री संकल्पजी आमोणकर चेअरमॅन सिवरेज कॉर्पोरेशनचे की त्यांच्या सदांच कितें तरी युनीक करता ते ताजो बर्थडे 30 जुनाक आसा पूण तो बर्थडे दिसा कांयच करिना पूण जनतेच्या सेवे खातीर आज अँब्युलन्स मॉर्च्युरी आनी हर्ट्समॅन केला हॉस्पिटलाची त्याने फाउंडेशन घातले आसा हे दाखोवन दिता की डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि नरेंद्र मोदी यांच्या अंत्योदय तत्वाचेर ते चलतात म्हणजे शेवटच्या मनशाक जी गरज आसा ते आयज दिता कोणाक ही गरज भासची न्ही पूण हे निसर्ग आसा प्रत्येकाक ती गरज भासता त्या खातीर आमदार संकल्पजी आमोणकरांचे अभिनंदन मुरगांवान ज्या पद्दतीन जे काम करतात गोंयान जे काम करता करवीर नगरी कोल्हापूरच्यान रोटरी क्लब वास्को रोटरी क्लब सपोर्ट करता वास्कोचे पोर्ट टाउन क्लब सपोर्ट करता हे दाखोवन दिता की आमदार आमचे कितले बेस्ट आसा आणि म्हणून आमकां मुरगांव वासियांक भिवपाची गरज ना देव बरें करूं वंदे मातरम.